आयज आमच्या डायरेक्टरेट ऑफ फूड एंड एडमिनिस्ट्रेशनाच्या टिमीन एक सर्वेलन्स ड्रायव्ह केल्लो आसा आनी हो ड्रायव्ह आमी अंजुना ह्या एरियान केल्लो आसा. तशेंच अलंकार फाटीं 2-3 वीक पयलीं आमी हांगा येवन एक स्ट्रिक्ट ड्रायव्ह केल्लो आनी खूब जाणांक थोडे दीस बंद दवरपाक सांगलेले. ते एक रिव्हेरिफिकेशन अशें आयिल्लें आसा आनी अंजुना वाठारांत जेन्ना आमी चॅक्स केल्ले आसा त्या टायमार आमकां एक 2 रेस्टॉरंटां बंद दवरची पडली उडपी स्टायल, कित्याक हायजीन वायलेशन आमकां दिसलें. तशेंच एक काजू शॉप जो आसलेलो ताजे कडेन काय असो पेड्यार जाल्लो ऑयली काजू थोडो मेवल्लो म्हणून तेवूय आमी डिस्ट्रॉय करून ताचेर एक्शन घेतलेलें आसा. आनी आयज अलंकार जेन्ना आमी आयिल्ले आसा अशें दिसून येता की सगळे ऑपरेशन चालू जाल्ले आसा विथ आवर ड्यू परमिशन्स. आनी तांणी जे आमी सजेशन्स दिल्ले आसा इन देअर कॅपेसिटी कितें करूंक जाता ते तांणी रेमेडियल मेजर्स घेवन सगळे जाग्यार घाल्ले आसा. आमी तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ले आसा की कुकींग फूल फ्लेजिड कुकींग हांगा कांय करचें न्हू म्हणून. सो दे हॅव रेंटेड प्रमायसीस किचन इन अदर प्लेसीस आनी मेन कुकींग इज डन इन दोज प्रमायसीस आनी हांगा येवन फक्त ते फिनिशींग करतात. तशेंच जे जे तेंच्या कडेन घडटा तशें ताणें हांगा कंप्लायन्सीस दिल्ले आसा. हो आमी तांकां सांगून गेल्लो आसा की आमी मंथली हांगा मिनिमम मंथली तरी हांगा विजीट करतले आनी वी हॅव टोल्ड देम दॅट यू हॅव टू एन्श्योर हायजीन. इन द meanwhile we are also coordinating with the local municipality and they are also working with the required formalities and paperwork to develop this as a street food zone. So we are looking forward towards the step of the municipality to enhance the food safety and increase the facilities here so that this place becomes a vibrant place and a proper food zone. So meanwhile it is good to see that most of the vendors have adopted the hygiene norms and we hope that they will continue with compliance. हय, सो मेनली जशें तुमकां सांगलेलें आसा की पयलीं ते हांगा सगळे A to Z कुकींग करताले, सो ते बंद जाल्लें आसा. तांकां सांगलां की वॉशिंग म्हणजे वेजिटेबल्स वॉशिंग आनी सगळे चिकन वॉशिंग तशेंच मॅरिनेशन रायस कुकींग हें सगळें हांगा अलावड ना. हें सगळें तांणी त्या किचनान करपाचें. आमी तोवूय किचन चॅक केल्लो आसा. इट इज गूड. फक्त फिनिशींग जो फायनल स्टेप आसा तो हांगा तांकां करूंक अलाव केल्लो आसा. आनी इट इज अ गूड थिंग ऑल्सो दॅट दे डू द फिनिशींग हियर बिकॉज इट वील बी अ हॉट मील वीच वील बी अवेलेबल टू द पब्लीक. आनी जी हॉट मील्स आसता ते फूड सेफ्टी ताची बरी आसता. सो इन अ लार्जर पर्स्पेक्टीव इट इज अ गूड थिंग. एक तीन महिन्या पयलींचे म्हापसा थिएटरा कडल्यान हांगातले फास्ट फूड आनी आयची परिस्थिती हितून कितें दिसता तुमकां? आमकां तरी दिसता की जे तेंच्या कडेन घडटा जितले तेंच्या कडेन जाता ते तांणी कंप्लाय केल्ले आसा. दे हॅव डन इट ऑल्दो इट इज नॉट लायक 100%. इट इज अ process and the process has been initiated. They are good enough to function but we still believe that this place can become better. बरो जावं येता आनी हे प्रयत्न आमी करतले, आमी तांच्या फाटीक आसतले. तशेंच लोकल बॉडी म्युनिसिपालिटी प्रयत्न करता की हांगा जे रिक्वायर्ड परमिशन्स आसा कितें आसा ते घेवन हो एक प्रॉपर फूल फ्लेजिड कुकींग झोन जावचो, फूड कोर्ट जावचो म्हणून. सो वी आर लुकींग फॉरवर्ड टू दॅट. हो एक म्हापशाचो भाग जालो. हेच्या पयलीं कडेन बाकीचे काही ठिकाणां अशेंच चल्लेले आसा. थंय तुमी कितकें लक्ष दिता? सो प्रत्येक जाग्यार अशें तुमी दिसता की जे स्ट्रीट फूड आसा हे सगळ्या जाग्यार आमचे चॅक जाता. सो हांगा येवचे पयलीं आमी जसो TCP मिटर तुमकां दाखयला तो TPC मिटर तो आमी वचून दुसऱ्या झोनांनी केल्ले आसा. आनी दीस इशू ऑफ हॅविंग प्रॉपर फूड कोर्ट्स वी आर टेकिंग अप विथ द लोकल बॉडीज. फुडल्या म्हयन्यान आमची एक स्टेट लेवल एडवायझरी कमिटी ही बसपाची आसा आनी तितून आमी हे तांकां प्रपोजल पयलीं केल्ले आसा. बट वी वील सेंड अ रिमायंडर टू रिहॅबिलिटेट दीज वेंडर्स ऑल्सो जे एरा एरियांनी करता ते. सो मेन म्हणटा तो हाका एक प्रॉपर सोल्युशन काडटले जाल्यार तांकां लोकल बॉडीन प्रॉपर डिस्पोजल फॅसिलिटी, प्रॉपर वॉटर फॅसिलिटी आनी सरावंडींग क्लीन हे 3 आसपाक जाय. सो इट इज अ इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन वीच इज रिक्वायर्ड अँड वी आर डुईंग दॅट अँड वी होप दॅट द लोकल बॉडीज वील सून कम ऑन बोर्ड विथ अस अँड दॅट whatever we are trying to do here we are also able to replicate in the other areas. Likewise we have already started the attempts in Badpoi and in Vasco where the initial works of the food court zones have already started and very soon they will be inaugurated. So these will be the first state of art street food zones in Goa in line of what is there in Belgaum and in line of what is there in Indore, that is Chappan Dukan. These were the first few food zones to come out in the country. So we are working in those lines. These are central government schemes and we hope that once we achieve success in these 2-3 areas, the other local bodies, other panchayats get inspired and they also do it. FDA म्हटलें कशें आसता की सगळ्यांचे तेचे कडेन लक्ष आसता आनी हे अशे शॉप आसता अथवा बाकी बारीक बारीक आसता
ते प्रत्येक जेन्ना तुम्ही एक रेट घालतात तेन्ना अशें एक म्हणटात की ते आपले गॉडफादर आसता तेंचे कडेन जातात तेंचो दबाव तुमचेर कितको आसता कशें आता कितें? हो तुम्ही विचारल्या त्या प्रश्नाचं उत्तर तुमच्याच कडे आसा. म्हाका दिसता आमचें काम जे 1-2-3 वर्सां पयलीं चालू जाल्लें आसा त्याच पेसान चालू आसा. सो वॉट एवर इज देर इन द लॉ वी आर डुईंग इट इन दॅट मीन्स. सो वी डोंट हॅव एनी अदर थिंग्स टू केटर टू. सो आय थिंक in terms of working, our department is working as per the mandate of the law, and there is nothing else that we look at. आयज तुमी खंय आयज जे आमी सर्वेलन्स ड्रायव्ह केल्ले आसा ते म्हापशा आनी म्हापशाच्या फूल एरियान जे लोकली जे रस्त्यार आसा ते सगळे कोण स्ट्रीट फूड वेंड आमचे वडा पाव करता ते तेंचे सगळ्याचे ऑयल हे चॅक केल्ले आसा. आनी अंजुना हे एरियान आमची थोडी जी लास्ट टायम उरलेली ती आमी कवर केल्ली आसा. बंद केला म्हणटा ते उडपी 1-2 हे बंद केले. टोटल 18 प्रमायसीस 3 बंद केला आणि एक म्हापशान बंद केला आणि 18 आम्ही टोटल इन्स्पेक्ट केले. राहिलो रेडी दिसती पडटा. थोडी माहिती दिया म्हणजे एक्झॅक्ट लाईट तांबडी पडटा नदी एक्झॅक्ट तो एक TPC मीटर ऑयल टेस्टर जे ऑयल डीप फ्राय करपाक यूज जाता ते कितले यूज जाला सो ते ह्या मिटराचेर आमकां घुमून येता. सो एक सायंटिफीक वॅल्यू आसा टोटल पोलर कंपाउंड म्हणून तो मेजर करता. सो कायद्यान टोटल पोलर कंपाउंड 25% एक्सीड जावं उपकारना. 25% वयर जालें जाल्यार तेल चड यूज जाला अँड इट वील बी नॉट गूड फॉर हेल्थ. सो हे आतां आमी सॅम्पल्स घेतले आनी आतां तुमी पळोवं येता हाजो रिडींग जो आसा एट 35 डिग्रीज 15% वॅल्यू आसा म्हणजे तेल पास जाता. ओके सो आतां ग्रीन लायट दाखयताली म्हणजे तो सॅम्पल पास जाला आनी सपोजींग 25च्या वयर तर आसलो रिडींग जाल्यार रेड लायट दाखोवपाची. सो द इंस्ट्रुमेंट इज सेट फॉर द 25% रिडींग. ओके आनी एक सॅम्पल आसा तो चॅक करूया. सो मेजरमेंट झालं म्हणटकूच ती लायट स्टेशनरी उरता. सो हेजो पळय 39 डिग्रीज 12% वॅल्यू आसा TPC. एका TPC मीटर टोटल पोलर कंपाउंड हे मेजर जाता. हे तेल बरें आसा. ही दोन्ही सॅम्पलां आमी कडायेन काडून थंड केला हे तेल आनी चॅक केला सो ते पास जाता. बिलो 25% जो रिडींग आसा तो पास. सो अशेंच आमी सगळे जे आयज रोड सायड जे कोण वडा पाव किंवा डीप फ्राय करताले हेंचे सगळ्याचे टेस्ट केल्ले आसा आनी पॉझिटीव थिंग म्हणटा अजून पसून कोणाचो 25% एक्सीड जाल्लो आमकां आयज सॅम्पल मेळोंक ना. आनी डेलिबरेटली आमी हो लेट दवरला कित्याक लेट दवरले कारणान आमकां फूल डेचो तांचो बिजनस जावन इवनिंग जो आसा तो रिडींग मेळता म्हणून आमी डेलिबरेटली लेट केला हो एक्सरसायज. कित्याक अर्ली मॉर्निंग केलो जाल्यार ते तितले बिजनस जायना तेंचे सो रिडींग पासूच जातलो म्हणून आमी डेलिबरेटली लेट केला. बट पॉझिटीव थिंग इज दॅट ऑल द रिडींग्स हॅव ऑल द सॅम्पल्स हॅव पास्ड. हांगाच आमी 2 घेवन आयल्या बिकॉज वी हॅड केप्ट एज वन बॅकअप इन केस कितें फ्लक्च्युएशन आयलो बॅटरी डावन जाली जाल्यार 2 meters आर हियर ओन्ली. सो वी हॅव अ मोबायल फूड टेस्टिंग व्हॅन जी लोकल जाग्यार भोंवता. सो द मोबायल फूड टेस्टिंग व्हॅन इट सेल्फ इज इक्विप्ड विथ दीस मिटर्स टू चॅक. अजून पर्यंत तशें कांय हें मेळोंक ना आयच्या दिसा म्हाका दिसता आमी उण्यान उणे एक 7-8 सॅम्पल चॅक केला पूण सगळे बिलो 25% मेळिल्ले आसा. हे तुम्ही रेग्युलर करतले चेकअप? हय रेग्युलर चॅकअप जातालो पण आयज तुमकां फर्स्ट टायम आमी अशें ऑन कॅमेरा दाखयलें पण चॅक चालूच आसतले आमचे. आनी कितें तर सॅम्पल खंय फेल जालो जाल्यार इन फर्स्ट इन्स्टन्स आमी ताका एड्युकेट करता. सेकंड इन्स्टन्स ताका फायन मारतले. बट इवन इन आवर ट्रेनिंग प्रोग्राम आमी तांकां सांगलेलें आसा. आनी ऑल्सो टू टेल यू दॅट सर्टन QSR रेस्टॉरंट जे आसा चेन रेस्टॉरंट जे म्हणजे हे आमचे लायक दीस KFC मॅकडॉनल्ड तेंच्या कडेन दे हॅव दीज मिटर्स. सो दे ऑल्सो मॉनिटर इट ऑन द रेग्युलर बेसीस. तांचे ओन मिटर्स आसा तेंचे कडेन. सो एक 2-3 कंपनीज हे सप्लाय करतात. ओके आनी हे मिटर आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे हितून मेळिल्ले आसा FSSAन दिल्ले आसा. तो ओवरऑल एक बरें. सर तुम्ही बरे हांगासर ते किचन आसा काडून लायले का ते? हय तांकां आमी ते जेन्ना आमी इन्स्पेक्शनाक रुटीन आयिल्ले पळय तेन्ना इट वॉज इन अनहायजिनीक कंडिशन. आमी हांगा खूब फावटी येवन गेल्ले
आनी आमी तांकां सांगलेलें बाबा हे चेंज करा. तेंच्यांनी हे टायलींग बीन करून हांगाचें किचन शिफ्ट केलें आनी तेंच्यांनी त्या भितर हें केलां आनी आमी जें सांगलेलें तांकां अनहायजिनीक हे रिपोर्ट बरोवन दिलो त्या प्रमाणान तेंच्यांनी केलां. वी हॅव टोल्ड देम टू डू एवरीथींग ईच एंड एवरीथींग. सो दे हॅव डन एवरीथींग एंड दे आर फॉलोवींग दीस थिंग. सो वी टोल्ड देम बाबा दीस हॅज टू बी फॉलोड ईच एंड एवरी डे. सो एज पर आवर गायडलायन्स दे हॅव डन. थँक्यू. सर हांगासर तुमी हें केल्लें हांगा हय आमी सगळ्यांक थिएटरा कडेन चडशे लोकांक हें केल्लें. सो आमी हांगा सुद्दां परत येवन व्हेरिफिकेशन केलां आनी आमी तांकां चालू करूंक दिल्लें. हय ते एटलीस्ट म्हाका दिसता 7-8 दीस बंद आसले ते कित्याक तेंच्यांनी दे वर नॉट फॉलोवींग द एज पर शेड्यूल 4. सो आमी तांकां हे बरोवन दिल्लें आनी तेंच्यांनी ते कंप्लाय करून आमी व्हेरीफाय करून आमी तांकां चालू करपाक लायला. एकूण सुदारणा केला तितून तुम्ही सॅटिस्फाय आसा सध्या तरी? सध्या तरी आमी ही जितली सुदारणा कित्याक हांगा गटराचें उदक सुद्दां तेंचे भितर येतालें तो आसा हांगा ओनरा कडेन तुमी विचारूं शकता. सो तेच सांगलेलें तुमकां बाबा कितें चेंजीस जाल्या ते हांव बोलूं. नवीन कितें चेंजीस केले तुम्ही हे हांगासर? सगळें हांगासर आमी टायलिंग बीन केलां आनी वॉश बेसिन सगळें केलां. हँड वॉशान हें सगळें पॅक बीन केलां आनी सरान सांगलें कितें कलर यूज करूंक नाका म्हणून कितें अनहेल्दी जाता. म्हणून सगळें आमी प्रोटोकॉल फॉलो करतात आनी जाता तितलें आमी फुडें सुद्दां फॉलो करपाचे प्रयत्न करतात. तुमचें नाव कितें म्हणलें? म्हाजें नांव अल्ताफ सैयद. ओके, फूड एंड ड्रग्सान आमकां जायते हे सांगले म्हणजे क्लॅनिनेस दवरपाचें, हायजीन दवरपाचें एंड ईच एंड एवरी स्टाफ शूड वेअर अ मास्क ऑन. ईच एंड एवरी स्टाफ शूड वेअर योर कॅप एंड मेन थिंग इज योर एप्रन. एंड वेन यू कम यू गॉट टू बी क्लीन एंड वी आर फॉलोइंग ऑल द रूल्स दैट्स गिवन बाय देम. They have guided us a lot and all times to food and drugs, but the entire Alankar, we as a family over here, we are all following the rules. Yes. Your name please? Sorry, Name? Jocelyn De Silva, Food at the Alankar. Yes, thank you. Thank you. सर तुमी सॅटिस्फाय आसा हेज्या हाका? हय आमी पळय जाय ते तांकां बरोवन दिल्लें. तांकां सांगलेलें पॅक बीन करा म्हणून तेंच्यांनी सगळें केलां. इवन तेंची सगळ्या फूड हँडलर्सांची सॅनिटरी कार्ड दे आर मेंटेनींग नाव. आनी तुमी पळयलां आसतलें पळय तेंच्यांनी पयलीं अशें नासलें तेंचे टायर्स बीन कांय नासलें. आतां तेंच्यांनी सगळें घातलां आनी इवन तेंच्यांनी एप्रॉन बिप्रॉन घालून ते सद्दां आमी एक्चुली आयज तांकां सांगून आसलें बाबा आमी अशें रुटीन आयिल्ले आयज बिकॉज वी वर इन्स्पेक्टींग इन वागातोर अंजुना फ्रॉम दॅट सायड वी हॅव कम हियर एंड अशें सरप्रायज विजिटाक सो आमी पळयलां की तुमी सो पळोवंक शकता की तेंच्यांनी सगळें जे ते हांगा करना आतां सद्या तांकां आमी सांगलां दुसरे कडेन करा कट करा आनी तांकां हाडा. जे एवरीथींग दे आर ब्रिंगींग फ्रॉम समवेर एल्स. I think they have taken license in Kolwale. Yes. From there they are bringing and they are just mixing here and whatever they are fried rice and all they are doing here. बाकीचो जो मसालो आसा कितें आसा तो सगळो ते घरा कडेन करून हाडटात. तुमी पळोवंक शकता तुमच्या माध्यमांतून बाबा हे लोकांकूय दाखोवंक शकता की तेंच्यांनी अशें हे केल्लें आसा. दे आर एवरीथींग इज नाव वी आर एक्चुली बट दे हॅव टू फॉलो दीस नॉर्म अदरवायज वी हॅव टू फायन देम अगेन. थंय चॅक केला सर तुमी तेंचे चॅक केला हय करता तेंचे आमी चॅक केला. चॅक केला. तुम्ही पळयतात GNH.